Ruth chapter 3 verse 11. देखून भियेनाका म्हज्या देवे, जें कितें तूं मागताय तें हांव करतलो, कित्याक म्हज्या शहराची निवासी तूं एक बरी स्त्री म्हूण जाणा. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो, उलयता तो सरेस्पोर. कित्याक नांव दिला ही सोडलेली सियोन कोणाची बेपारवा करिना. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोखणाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Isaiah chapter 45 verse 3. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो, हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सरस्पर एक भद्र आसरो, भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत चोरूंक, जिविशी मारूंक आनी बिबाड करूंक, हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन ओमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण. Matthew chapter 9 verse 1 to 8. जेजू आरेघराक बरो करता. जेजू एक दोणीर सोडलो आनी पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेदवा थोडे जण एक आरीघराच्या पिडेघराक ताच्या काटये समेत जेजू सोडटी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेघराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बगसाली. हे आयकून शास्त्रा मदले थोडे ओ देव निंदा उलयता म्हणून आपणा इतल्या गुणगुणोवंक लागले. जेजू तांची चिन्नां जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिन्नां आटयतात कित्याक? खंयचें चड सोंपें, तुजी पातकां तुका बगतली म्हणजे वा उठ आनी चल म्हणजे? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भोगसुची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक आरेघराक तो म्हणालो, उठ, काण घे तुजी काट आनी चल घरा. तो उठलो आनी घरा गेलो. हे पळोवन लोक भियेलो आनी मनशाक असली पदवी दिल्ल्या देवाक व्हरूंक लागलो.